जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगल्यांकी देव बरो दीस दिवं. आयचो दीस देवाचें देणें. आयच्या दिसाचें जिवीत जेजू क्रिस्ता सवे जियोवंक देव बापान आमकां कृपा दिल्या. त्या कृपे पासून देव बापाक आर्गां दिवया. जेजू क्रिस्ता सवे खुशाल बरी शांतीचे समाधानीचे पातका विणे देवाक महिमा दिता ते जिवीत जियोवंक देव बापान आमकां जेजू क्रिस्ता वरवीं दिल्ल्या कृपे पासून देव बापाक आर्गां. मोगाचें न्हू, कोणाक पवित्र आत्मा चलयता ती देवाची भुरगीं. देवान आमकां जेजू क्रिस्ता वरवीं देणे जावन दिल्ल्या पवित्र आत्म्या पासून आर्गां दिवया. तो पवित्र आत्मो आमच्या सवे आमच्या आत्म्या सवे रावन तो आमकां चलयता. त्या पासून देव बापाक महिमा जावं. बापा, ह्या सकाळच्या वेळार आमचें जिवीत तुज्या हाताखाल पेटयता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका महिमा जावं म्हूण मागता. मोगाचें न्हू, आयच्या दिसाचे उतरास आमी नियाळ करया. हेब्रेंक बरयल्ल्या चिठीन 13व्या वचपान 5वी ओळ अशें सांगता, तुमच्या जिवितांत गिरेस्तकायेची आशा दवरूं नाकात आनी तुमचे कडेन आसा तितल्यांतच दादोशी जायात. कित्याक खुद्द देवान अशें सांगलां, हांव तुका केन्नाच सांडचो ना आनी सोडचोय ना. तर आमी काळजीदारपणान म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हज्या पक्षाक आसा तर कसली भिरांत मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज देवाचे उतार सांगता आसा, गिरेस्तकायेची आशा तुमच्या काळजांत तुमी दवरूं नाकात. कित्याक देव तूं तुज्या काळजांत ताका आशेताय, तुज्या गिरेस्तकायेक आशेताय. ह्या पयशाचो मोग करताय जाल्यार तुका देवाचो मोग करूंक जायना. ताजे पासून तूं पयशांक ह्या गिरेस्तकायेक तुज्या काळजांत पयलो जागो दिनाका. देवाक पयलो जागो दी. देव तुज्यो गरजो सगल्यो जाणा. देव तुजो आलाशिरो जावं आसा. देव तुका केन्नाच सांडिना आनी सोडिना. भुकेले तेन्ना जेवण दिता तो, ताणेले तेन्ना आमकां पियोवंक दिता तो, पिडेस्त जाल्ले तेन्ना आमकां पेकयता तो. देव आमचो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या ताच्या भुरग्यां सवे आसा. मोगाचें न्हू, मनशाच्यान आमकां कितें करूंक जाय. देव आमच्या पक्षाक आसा. देव आमकां राखता. हांव केन्नाच सांडचो ना, केन्नाच सोडचो ना. आमच्या सगळ्या गरजांत आमकां पावता तो देव. आमच्या दुखांत आमकां बुजोवन दिता तो देव. आमच्या कश्टांत आमकां आदार दिता तो देव. मोगाचें न्हू, मोगाचें न्हू, आमच्या सगळ्या गरजांनी तो आमकां पावता. ताचे पासून तूं खंयचो मनीस आमच्या आड कितेंय करूं जाल्यार देव आमच्या पक्षाक आसतना, देव आमच्या सोव्या आसतना देव आमचे पासून झुजता. देव आमकां राखता. देव आमकां सांबाळटा जेजू क्रिस्ता थंय. त्या पासून तूं मोगाचें न्हू, देव म्हजो आलाशिरो, देव म्हज्या पक्षाक आसा, म्हाका आदार दिता, म्हाका सांबाळटा, म्हाका चलयता. मोगाचें न्हू, आयचो दीस आमी जियेता आसतना जेजू क्रिस्ता सवे देव म्हज्या सांगाता आसा. देव म्हाका चलयता. देव म्हाका आदार दिता. देव म्हाका सगळे पिडी शिडितावन राखता. ताच्या मोगान ताणें म्हजें काळीज भरला पवित्र आत्म्या वरवीं. मोगाचें न्हू, ताजो मोग करूंक सगळ्या काळजांत, मनान, प्राणान, बोळान, तशेंच म्हजो केल्ल्या रिपेल्याचो मोग करूं. मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो, आयचो दीस एक आशिर्वादीत दीस जावं. मोगाचें नांव मागणी करया. देव बापा, आयच्या दिसा म्हाका आनी म्हज्या घराब्याक, म्हज्या भाव भयणाक हांव तुज्या हाताखाल पेटयतां. देव बापा, तुजी खुशी सरगार जाता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तीच खुशी म्हज्या जिवितांत जावं. ती खुशी जाणा जावं, ती खुशी पाळूंक तुजी कृपा आनी हाजे वरवीं तुका महिमा जावं दुनिया. बापा, आमच्या घराब्यांत आमकां गरज आसले सगळे तूं आमकां दिता तो. तूं आमचो प्रोवायडर बापा. बापा, त्या पासून काळजांत हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुका आर्गां दिता. बापा, आयच्या ह्या दिसा दुनिया देवा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका महिमा जावं मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू, हरी एकले.